चलिए शुरू करते हैं। हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. येवकार तुमकां आमगे चॅनला एट प्लेटफूल ग्रेस केशांय तुमी सोजमतां सगळीं बरीं आय मो. आयज आम कोरया चिरमुले लाडू. ओके, सो दाखयता कित कोन्न ते. आतां एक कांचभर चिरमुली घेयले. ओके, हें दाखले हितून गोड घेयलां. तुमी चोवूंक शकता कितू घेयलां आहा तें. हें गॅसीचेर पॅन दवरलां. हें आतां हांव गरम करतां आनी तितून मागीर चिरमुली घालून गरम करपाचें. ओके, हे सगळे चिरमुल्यो बऱ्यो गरम करून काडपाच्यो. ओके, हे चिरमुल गरम करता तेन्ना चाळ मारीत रावन गरम करून काडपा जाय. बरे कुरकुरीत जावपा जाय ते. ओके, कंटिन्युअसली चाळ मारीत रावपाचो. गॅस मिडियम दवराय. गायज ह्यो आतां चिरमुल्यो भाजल्याय बऱ्यो. हालयत रावपा तेंकां. चोय भाजल्यो. चोय हे भाशेन जावपा जाय सारक्यो. रोखडे मळोन जाय. बरे तर्रात जावपा जाय. चोय तर्रात जाले. ओके, चोय भाजून चोय त्या काश्या काडल्याय. ओके, सा तर्रात जाल्याय ते. चोय चोय हे भाशेन. ओके, कायल दवरल्या. हितू आतां 2 कुलेरी भर हांव घी घालतां. ओके, मेल्ट जायन दी. पुरो आतां ही घी मेल्ट जालें म्हणटरी तितून जगरी घालपाचें. ओके, गोड. हेचो हें उशी गोड घालता. हें मेल्ट जावपा जाय तितून. ओके, घी कित्याक घालपाक काय म्हणल्यार ते लाडू केले म्हणटरी मागीर बरें शायनेश मारताय. सो तेका लागून ती मातशी इल्लीशी घी घालपाची. घी गायना जाल्यारूय कोता येता. आतां तें गोड मातशें मेल्ट जायन दी. तुमकां जाय जाल्यार स्क्रेप करून देखून गोड घालपा. आतां रोखडें मेल्ट जातालें. हें मुगे मातशें पिसीस आहाय. सो तें मातशें टायम लागतलो मेल्ट जावपाक. तें सगळें गोड मुगे आतां मेल्ट जालां. हो एक मोठ्या कडेन घातलो आतां मातशें उरलां मेल्ट जावपाक. ओके, गाईज हिंग चोवपा शकता हांव तो गोडा कलर मातशें चेंज जाला. ओके, चाळ मारीत रावपाचो. आतां धाकले काशे इल्लेशें उदक घेयलां. आतां तें कितको कोडटा तें दाखयता. तें हें पांक तो जाला ना जालो तो. आतां गॅस स्लो दवरप. ओके, आतां हितूंतलो थोडोसो काण ह्या उदकां घाल. ड्रॉप कर. हो जर तर तितून मिक्स जाता जाल्यार तो जालो ना. ओके, हो आतां सारको जाला पांक. हो चोय सारको पांक जालो तो. तितून चिरमुली घालाय ते सगल्यो आनी बेगीन मिक्स करपाचें. ओके, तितून मिक्स करपाचें. गॅस बंद कराय. जे आतां फुल्ली मिक्स जाला चोवपाक शकता तुमी. आनी आतां गरम आसतना ते आती घेवपा लाडू करपाचे. ओके, आती इल्लेशें उदक लाय लाडू करपा पयलें. गायज हेचो हें इल्लें उदक घेयलां. आती इल्लें उदक लावपाक आनी मागीर ते लाडू करपाचे. गायज हें आतां मिक्स केलां. गायज हें गरम आसतना मिक्स करपाक जाय. गरम आसतना ते लाडू करून काडपा जाय, नाजाल्यार ते मागीर गोट जाता. ओके, हांव चड मोठेय करना. मातशें मिडियम एश कोत्ता कित्याक म्हाका कसली वस्त बारीक कोत्ता ती बरी लागता. आतां चोवपाक शकता हे भाशेन लाडू करून काडपाचो. ओके, मिक्सर गरम आसतना सगळो तेन्ना करपाचें.
तुम चोवू शकता हे भाशेन ते लाडू करपाचे. ओके चय जायत जालें ते. Nice. सो गाईज चोयल न्हू तुमी लाडू कितको करपाक ते चिरमुलेचे. व्हेरी सिंपल आनी व्हेरी इजी म्हणटाय तेश करून सामकें. ओके सो मेळचें आतां. सबस्क्रायब करपा विसर नाका मुगे चॅनल @प्लेटफूल ग्रेस. ओके सो दुसरे रेसिपी मेळचें व्हेरी सून. सो सी यू गाईज. बाय बाय. गॉड ब्लेस यू ऑल. आपके सामने एक बड़ा सा रेड बटन है। हाँ